जय श्रीराम. हॅपी दसरा. हॅपी दसरा. आपट्याचे झाड तुम्ही ओळखत आहे का? आणि दसऱ्या जी खरी म्हटल्यार पूजा करता. जेन्ना राम न्ही वनवासाक गेलो 14 वर्सां, तेन्ना तेणे आपल्या अयोध्या राज्यातले जे धनुष्य आहा ते धनुष्य ह्याच झाडाच्या मुळांनी पुरून दवरलेले. आणि जेन्ना तेणे रावणाक मारून जाल्या उपरांत 14 वर्सां उपरांत येयलो जाल्यार ह्या झाडा पोंदा तेणे आपले धनुष्य सोदून काडले. सोदल्या उपरांत ते धनुष्य ह्या झाडान त्याच प्रमाण जशें तेणे रामान तेका पुरलेले मातयेत ते झाड तशें उरलेले. त्या एका धनुष्याक कांयच येवंक ना, माती तेका फक्त धापलेली, पण त्या धनुष्याक कितेंच जंग लागूंक ना, नाजाल्यार ते मोडोंक ना, कितेंच जावंक ना. आनी म्हणूनच रामान ह्या झाडाक न्ही आशिर्वाद दिलो की तुवें आपले हे धनुष्य इतले बरे सांबाळ्ळे. तुका सदांच लोक भांगराचे तुज्या नांवान तुका दसऱ्या दिसा जेन्ना तुजो लोक उल्लेख करतलो, तुका भांगराच्या नांवान तुका लोक उल्लेख करतलो आनी तुका सदांच आपलो आशिर्वाद आसतलो अशें म्हणून न्ही ह्या आनी म्हणूनच आमी दसऱ्या दिसा न्ही हेजी पुजा करतात आनी हे लोकांक आमी पानांनी वाडटा, पांयां पडटा. ल्हान भुरगीं आमकां आमी जाणट्याची पांयां पडटा आनी आशिर्वाद घेता. भांगर घेया, भांगर दिया आनी भांगरा सारकी रावया अशें म्हणटा. आयच्या दिसाची दसऱ्याची तुमकां उनुनीत परबी. तुमकां सगळ्यांक देवान तुमचो भांगराचो दीस करूनी, तुमचे सगळे मनोकामना पूर्ण जावनी, प्रत्येक गोष्टीक तुमकां देवान आशिर्वाद दिवनी आनी तुमची सगळी कामना भांगरा सारकी जावनी अशें आमी मागता. देव बरें करूं आनी हार्दिक शुभेच्छा तुमकां दसऱ्याची. आपट्याची झाडाचेर रामाची माया आसा आनी म्हणूनच आमी दसऱ्या दिसा आमी जे घरान वापरता ते सगळे आमी पुजेक लायता आपट्याच्या झाडा मुळां आनी दाखयता की आमकां खरेंच रामाचेर प्रेम आसा. जय श्रीराम.